इतले जंगलांतल्यान तरेतरेचे आवाज येताले म्हणटसर समोर पळयल्यार तर ती पळय हरणां. हळूहळू बायक म्हऱ्यान व्हेली तर ही हरणां आमकां बी पळोवंक लागली. आज आशिल्ली आरवाची पिकनीक म्हणून आमी आयिल्ली बोंडला. ह्या गवेरेड्यान आनी ह्या खेत्यान आमचें स्वागत केलें. म्हणटसर वयर खेती बसून भुरग्यांक पळयतालीं. भुरग्यांनी तरेतरेचे पक्षी, जनावरां, सोरोप पळयले तर तांकां बिबट्याक पळोवन सॉलिड मजा आयली. त्या भायर गोवो रेडो, नाग, दिवोड, अजगर, पॅरट, मगर आनी कोलो हांकां पळोवन भुरग्यांची उमेद खूब वाडली. तर हाका जेवता तें पळोवन भुरग्यांक बी भूक लागली. सगळ्यांनी डबो खालो आनी बरे खेळ्ळे आनी भायर सरले. हांगासर एक बरोसो ब्रिज केल्लो आसा गव्हर्मेंटान, जाचेर पक्षी प्रेमी किंवा हांगा फॉरेनरूय आमकां फोटो काडटाना दिसले. आयचो ट्रिपीचो पैसा वसूल मुवमेंट जो आशिल्लो तो हो. लूक ॲट दीस गायज, सो ब्युटिफूल. गोंया समोरल्यान ही हरणां आमकां पळयताली ती पळोवन आयचे ट्रिपीचे सगळे पयशे भरले. वता वता ह्या मुंगुसान बरोसो पोज दिलो आनी आमच्या दिसाची बेस्ट एंडींग दिली. चला या आतां करा, लेट्स गो.